आम्ही आता सगळ्यांक खबर आसा पावसाळी अधिवेशन चालू आसा दिल्ली आणि अशा वेळाचेर दिल्लीन मोठ्या प्रमाणात ह्या सरकार जे आसा त्या सरकाराच्या कामकाजान भितर अडथळे निर्माण करप आणि कामकाज जावपाक दिवप ना आणि लोकांमध्ये एक संभ्रमाचे वातावरण निर्माण करपाचो प्रयत्न काँग्रेस करीत आसा आणि म्हणून ह्या घटनेचो निषेध करपाक ही पत्रकार परिशद हांव मुद्दामून सांगता ज्या तरेन काँग्रेस आणि ऑपोजिशन हावजान भितर डिस्टर्ब करतात तांकां ज्या तरेन डिस्कशन नाका ताचो निषेधच आसा आणि त्याच बरोबर ज्या तरेन एक जबाबदार खासदार किंवा जबाबदार नेता ह्या नात्यान जे काम करपाचें आसा ते करनासतना राहुल गांधी जी अजुनूय जी भुरगेपणां करतात आणि प्रायम मिनिस्टराच्या म्हणजे सेक्युरिटी झोनात जे आशिल्ले त्या हातून भितर धाणे धरप आणि त्या बरोबर ह्याचो परिणाम एक मोठ्या प्रमाणान सगळीकडे रस्त्यार येवन अनेक प्रकारची धागडधिंगा घालप व्हायलन्स निर्माण करप तातूंत भितर मुद्दामून सपोर्टिव्ह जे एक प्रकारचं नॅरेटिव्ह सेट केला लिंचिंग करात किंवा झगडी करात पार्लिमेंट स्टॉल करात पार्लिमेंटाचेर अटॅक करात हाजो पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टी म्हणून आम्ही निषेध करतात. गव्हर्नमेंट हे पूर्णतया एक फेअर आणि फ्री अशें हातूंत भितर एक्झाम जावचे हातूंत प्रयत्नशील आसा. ज्या तरेन सरकार आपल्या हातून काम करीत आसा त्या कामाच्या पद्दतीक खरें म्हटल्यार मोठ्या प्रमाणात प्रसिद्धी मेळपाक जाय आशिल्ली आणि सगळे स्तराचेर पण ते वचूंक जाय आशिल्ले पण हांकां फक्त रस्त्याचेर येवन बोवाळ घालून एक प्रकारे सरकार निष्क्रीय आसा असो दाखोवपाचो जो प्रयत्न आसा तो चालू आसा. मुद्दामून सांगपा म्हणल्यार नीट एक्झाम हो एक तो वेगळोच विशय आसा. म्हणजे ज्या वेळाचेर नीट एक्झाम जी मे 3 तारखेक आशिल्ली त्या वेळाचेर सापडले की तातूंत भितर कितें तरी फ्रॉडुलंट एक्टिविटी जाल्या आणि पेपर लिकेज जाला. त्या वेळाचेर सरकारान बरोबर यंत्रणा जागी करून लक्षण आयले बरोबर पयलीं मेच्या 7 तारखेक सरकाराच्याच वतीच्यान हे सगळे प्रकरण जाता बेतकीर केस फायल करपाक स्वता सरकार मेच्या 12 तारखेक पत्र बरोवन हे हाजेर भितर एक्शन घेवची रिटर्न कंप्लेन फायल करता आणि मागीर ते सीबीआय वता आणि सीबीआय प्रॉम्प्टली एक्ट जाता आणि SIT फॉर्म करता आणि SITच्या मार्फत ह्या प्रकरणाचो सोक्षमोक्ष लावपाचो प्रयत्न करता. हे सरकारी पावंड्याचेर आणि त्यानंतर हे सगळे करतना स्वता जे एज्युकेशन मिनिस्टर आसात ते एज्युकेशन मिनिस्टर भायर येतात आणि सगळे जनतेक उद्देशून एड्रेस करतात आणि सांगतात की ह्या सगळ्याची जबाबदारी घेऊन ती एपोलॉजी मागतात आणि नीट जी आसा ती रिनीट जातली हे हातूंत ते आश्वासन दितात आणि ते सुद्दां अशे तरेन जातली की स्ट्रक्चरल त्याची जी स्टेबिलिटी आसा त्या बरोबर तातूंत घटसाण करतले की पक्की बांदून घेतले आणि भुरग्यांचेर अन्याय जावपाक जायना आणि तातूंत भितर रिफॉर्म्स करपाक जाय हाजो विशय आसतो घेतात. ताका लागून ती CBT पद्दतीन जावची त्या खातीर वेगवेगळ्या हातूंत भितर म्हणजे कॅमेरा बसोवप त्याच बरोबर एनक्रिप्टेड मल्टी एनक्रिप्टेड मशिनरी तयार करप जाणे करून पेपराची लिकेज जावची ना आणि अनेक तातूंत भितर स्ट्रॉंग अशें एक्शनेबल जे हे आसा तें करप जाणे करून भुरग्यांक दिसपाक जाय की आपण इतले भितर वर्सभर जे काम करता शिक्षण घेता त्या शिक्षणाचो योग्य तरेन तांकां ताचो रिजल्ट मेळपाक आणि उतर दिल्ले प्रमाणे SIT काम केले आणि SIT 13 जाणांक धरले आणि 13 जाणांक अरेस्ट केले आणि ते जेलीन आसा. त्याच बरोबर त्या दिसा मेच्या 15 तारखेक येवन ज्या दिसा मंत्र्यांनी सांगले त्या वेळाचेर तांणी आपल्या उतरा प्रमाणे जुनाच्या 21 तारखेक नीटाची एक्झाम जाली आणि जुलयाच्या 16 तारखेक ताजो रिजल्ट जालो आणि त्या रिजल्टान भितर हे सक्सेस कित्याक जालें जाल्यार सरकारान फाटले प्रयत्न जे केल्ले त्या प्रयत्नाचे हे भाग आशिल्ले. पेपर लीक जाल्ले त्या प्रकरणाच्या सूक्ष्मक्षान तांकां धरून तांचेर कारवाई करतले पण 2024 ह्याच सरकारान
पूर्णपणे भुरग्यांच्या हिताक लागून भविष्याक लागून 2024 तातूंत भितर कॉपी कायदो नेम केलो आणि जेणे करून त्या कायद्याच्या हातूंत भितर जो कोण आसा तातल्या हातूंत सापडटलो ताका जेलीन घालपाचें आणि त्याच बरोबर 1 कोटी रुपया ताजे कडल्यान ताचो दंड वसूल करपाचो हेय सरकारान केलें. बाकी ती सिस्टमी हे करतना सुद्दां NTA जी स्वायत्त संस्था आसा जी नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी आसतली ताचे कडेन ओवरलोड जी समजा जी एग्जामिनेशनाची काम आसा ती सुद्दां पार्ट केली आणि तांच्यांनी फक्त स्टुडंटाचे फोकस म्हणजे बाकीची एग्जामिनेशन खंयची रिक्रुटमेंट एग्जाम आसता त्यो आसतल्यो किंवा आनी वेगवेगळ्यो आसतल्यो तातूंत पार्ट करून हातूंत वेवस्थीतपणे तांकां हें करपाक जाय. आणि हें सगळें जातना ह्या सगळ्या हातूंत सो कॉल्ड काँग्रेस ह्या हातूंत भितर ह्या सगळ्या कॉक्रोच पार्टीच्या हातूंत भितर हें सरकार खरें म्हटल्यार खिळखिळे करप. कारण एक सरकार एक व्यवस्थीत काम करता जे तरुणाईक लागून काम करता ताका खंयच्याच प्रकारे हें क्रेडीट वचपाक जायना म्हणून एक प्रयत्न हो पयलींच्यान जायत आसा. ज्या वेळाच्यान 2014 नरेंद्र मोदीजीचे सरकार आयले त्या वेळाच्यान भारताच्या आर्थिकतेक म्हणजे बजेटरी हातूंत भितर आसतले म्हणजे इकॉनॉमिक्स आसतले तातूंत भितर सुबत्ता हाडप आणि त्या बरोबर नवे नवे रिफॉर्म्स हाडप ह्या खातीर सरकार प्रयत्न करता. खरें म्हणल्यार ह्या सगळ्या हातूंत युथाक लागून ज्यो कितें गजाली ज्यो केल्ल्यो आसा त्यो गजाली सगळे आमच्या फुड्यान आसा आणि हे सगळें करतना ज्या वेळाचेर ती री एग्जाम जेन्ना जाली ती 21 जुनाक जाली आणि 20 लाख कॅन्डिडेट जे बशिल्ले 5440 एग्जामिनेशन सेंटराचे जे 551 सिटी इंडियन भितर आनी 14 सिटी एब्रॉड तातूंतले 11.21 लाख भुरगे क्वॉलिफायड जाले आणि तांचे आतां कावन्सिलींग चालू आसा आणि त्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आपल्याक काम करपाक पडटा. भुरग्यांचो विशय बाजूकूच रावलो. सरकार केंद्राचे सरकार हे संसदेन भितर हाजेर डिबेट हाजेर चर्चा करची डिस्कशन करची हांगा ओके आसा रेडी आसा पण हांकां ह्या रस्त्यार ज्या प्रकारे हें सगळें चल्लां तें हें एक नॅरेटिव्ह आसा. परत एकदां सांगता हें ज्या तरेन कंटिन्युअसली फाटल्या त्या तारख्यो काडून पळया मे 3 खंयची आणि अचानक खंयच्यान तयार जातना एक नॅरेटिव्ह तयार जाता एक कोर्टाच्या जजमेंटाक लागून आणि त्या जजमेंटाक लागून एक कॉक्रोच पार्टी तयार जाता. जजमेंट म्हणजे टिप्पणी ती टिप्पणी आशिल्ली ती बार कावन्सिलाच्या संदर्भातली आशिल्ली त्या टिप्पणीक लागून हे तयार जाता आणि ती जो हळू हो जो नीट ह्या संदर्भातल्यान भितर एंट्री करतात आणि सरकाराचेर अचानक अटॅक सगळ्यांनी एक जावचे संसद हे करची ते करचे डेमोक्रेटीक वेन सगळे निवडून आयिल्ले आसा. ज्या पद्दतीन लोकशाही आसा त्या लोकशाहीच्या ज्या अनेक वर्साच्या आमची ट्रेडिशन आसा त्या हातूंत जिखून आयिल्ले आसा. त्या खातीर हाणें राजिनामो दिवचो ताणें राजिनामो दिवचो लोकशाही कोणें मागप ना मागप हाचेर हांव भाश्य करना पण लोकशाही मार्गान जेन्ना सरकार चलता तें सरकार डिस्टर्ब करपाचें कारस्थान ह्या काँग्रेसीन कारण अनेक वर्सां काँग्रेस पावराच्या भायर उरल्या आनी तांचे कडेन आतां जमना जायना ताका लागून ते डिस्टर्ब जावन हे अशा हातूंतल्यान भितर जो अभिजीत तिपके जो आपाचो ताजी हिस्ट्री काडून पळया सिस्टमॅटिकली सगळे हळू आतां भायर येवपाक लागला आनी हातूंत भितर तरुणांक भितर इन्वॉल्व केला. तरुण ही आमची शक्ती. तरुण हे ह्या देशाचें भविष्य आसा आणि ह्याच तरुणाईक लागून ज्या तरेन सरकार प्रयत्नशील आसा आतां पर्यंत जे कितें केल्लें आसा तें आनी सांगपा खातीर खरें म्हटल्यार ज्यो गजाली आसा त्यो तुमचे मुखार मांडपा खातीर आयिल्ले आसा. आतां पर्यंतच्या सगळ्या हातूंत भितर हो सगळो जर आमी जर सगळें हें पळयलें जाल्यार ज्या तरेन सरकारान खेलो इंडियाच्या मार्फत आसतले स्टार्टअपाच्या हातूंतल्यान आसतले आणि बाकीच्या ह्या सगळ्या हातूंतल्यान वेगवेगळ्या तरेन स्टुडंटां खातीर मुखार येवपा लागून जे प्रयत्न केल्ले आसा त्या प्रयत्ने भितर हातूंत भितर आसा. तातूंत भितर जे मेडिकलाक वता तांचे AIIMSचे सिट्सां वाडप आसतले त्याच बरोबर खंयच्याच जाग्याचेर तुमी पळयल्यार कालचे म्हणजे 2014 तो पयलींचो काळ जो पर्यंत थंय कितले सिट्स आशिल्ली आनी आतां कितले सिट्स जाल्या. सरकार ज्या तरेन स्टार्टअपाचे प्रकरणां आसतली त्याच बरोबर मोठ्या तरेंतल्यान
इन्व्हॉल्वमेंट जो पयशे आसा ते हातून भितर युथा खातीर दितात ते आसतले आणि ह्या हातूंतल्यान एक वेगळें वातावरण युवकां मदीं निर्माण करपाचो प्रयत्न आतां पर्यंत सरकार करीत आसा. आजच्या ह्या पत्रकार परिशदे भितर ह्या काँग्रेसचो जो धागळदिंगा चालू आसा, गुंडागिरी जी ते मोठ्या प्रमाणात करतात, गाडयो अडोवपाच्यो, गाडयो फोडपाचे आनी त्या वटेच्यान एक वातावरण निर्माण करपाचें, हे जे नॅरेटिव्ह आसा तांचे तकलेन जे उलयतात ते सगळे व्हिडिओ सगळ्यांनी पयल्या व्हायरल जातात. तातूंत भितर तांचे कोण नाशिल्ले आशिल्ले तांकां निटाचो संबंध ना अशें सुद्दां काही लोकांक भितर घेवन बांगलादेश, नेपाळ आणि श्रीलंका ह्या धर्तीचेर हे सरकार आसा ते डिस्टर्ब करप आणि एक वेगळें वातावरण निर्माण करचें नॅरेटिव्ह आसा त्या नॅरेटिव्हाक हळू कॉक्रोचच्या निमतान अनेक काँग्रेस आसतले, मागीर उद्धव ठाकरे आसतलो, तो प्रकाश राज आसतलो, शबाना आझमी आसतले, कोण सेलिब्रिटी हवे येवन आमिर खान आनी कोण आसा हे सगळे कोण तरी सपोर्टीव आसतले. तातूंत भितर ही कितली तरी नांवां आसा, कोण मागीर तो कुणाल कामरा आसतलो आनी कोण आसतले. बाकी मुद्दामून पळय हे लोक कोण, ह्या लोकांचो पुरावो इतिहास काडून पळयात, हांचे फाटले सगळे पोस्ट आसात तेच पळयात. ज्या तरेन हे सगळे एक लेफ्टिस्ट आणि एक सरकाराच्या विरोधी आणि या देशाच्या विरोधी हे वातावरण तयार करपी कोण, ताजेर तुम्ही विचार करपाक जाय. मातसो तरी अभ्यास करून उलयता नीट सायडीन उरले, सरकाराचे केल्ले डेव्हलपमेंट सायडीन उरले, देवाक गाळी मारपाक लागले. कोण तरी प्रभू श्रीरामाचे नाव घेता आणि अशी करून बोटां दाखयतात आणि एक गाळ्यो मारता. कोण तरी स्वामी प्रेमानंद महाराज ताजे बद्दल अभद्र भाषा उलयता. कोण तरी देव देवतांचेर काय ते उलयतना अशी बुरश्यो टिप्पणी करता. एक उरलें एकूच वटेन आणि अचानक आमच्या सनातनाचेर हल्लो, आमच्या आस्थेचेर हल्लो आणि करता करता ह्या देशाच्या संविधानाचेर विश्वास ना ह्या प्रमाणे हे वातावरण तयार करपाचो प्रयत्न जो आसा तो प्रयत्नाचो भाग. तातूंत भितर काँग्रेस मोठ्या प्रमाणात आणि राहुल गांधी ज्या तरेन करता ताचो निशेध करपाक लागून आमी सगळे हांगा तुमच्या मुखार आसात. आमी कडक शब्दान तांचो निशेध करता. ज्या तरेन संसद चलोवपाक घेवप ना आणि प्रश्नाची उत्तराय तांकां नाका गिताच्या संदर्भात, हे सगळे तुम्ही आपल्या कडेन दिला. त्या खातीर ही भूमिका जी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार माननीय नरेंद्र मोदीजी आणि जे रिफॉर्म्स हाडपा लागून प्रयत्न करतात ते सगळे स्तरा कडेन व्हरपाची जबाबदारी बी आमची आसा व्हरपाची. ताजो आमी उल्लेख करून परत एकदा ह्या सरकाराच्या भुमिकेक आमचो ठोस पाठिंबो आसा आणि सरकार जे जे कोण कितें कल्प्रीट आसा ते माननीय नरेंद्र मोदीजीन सरळ सांगला की आपण हे सगळे शिक्षणाक हातूंत स्ट्रक्चरल ढांचो आतां परत एकदा घट करतलो आणि त्याच बरोबर कोणाकूच हातूंत भितर इंटरफियरन्स करपाक मेळचे ना. त्या खातीर स्पेशल हे आसतले एग्जामिनेशन सेंटरांनी भितर सगळ्यांत भितर वेगळे तरेचे आसतले. पेपर सेटिंगाची सिस्टम वेगळी आसतली, सीबीटी सिस्टम आसतली, मल्टी एन्क्रिप्टेड सिस्टम आसतली, कॅमेरा आसतले. फूल तुमकां हांव सर्क्युलेट करता आंकडे जे आसात ते खूब व्हडले आसात. कारण कितले कॅमेराज लायले, खंय कितें लायले, हे सगळे कितले फिजिकली लोक तयार जाल्ले म्हणजे रावले. पोलीस आसा, तातूंत डिफेन्स आसा, होम डिपार्टमेंट आसा, एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसा, बाकीचे सगळे डिपार्टमेंट आसा. तांकां सगळ्यांचें हे करून हे जे व्हडले देश घडोवपी भविश्या कडेन बी पळोवपाचो दृश्टिकोन आसा तो पॉझिटिव्ह करया म्हणून काँग्रेसचो परत एकदा निशेध करता आनी ह्या पत्रकार परिशदेच्या प्रास्ताविकान हांव म्हजें नोंद करता. भारतीय जनता पार्टीच्या आयच्या या पत्रकार परिशदेक आमच्या बरोबर आमचो अध्यक्ष दामोदर नायक, आमचो विधानसभेचो सहकारी विभाग रुडॉल्फ फर्नांडीस, आमच्या अध्यक्षांनी तुमकां विस्तारान सगळें सांगिल्लें आसा. हांव थोड्योच गोश्टी तुमकां हायलायट करून सांगता. एक म्हणजे पेपर लीक जावप एग्जामेचो ही नवी घटना न्ही, पयलीं आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक. फाटले 10 वर्सांचे आनी 15 वर्सांचे रिकॉर्ड काडून जर पळयत कोणाची राजवट आसूं, कोणाचें सरकार आसूं, कितलेशे खेपे पेपर लीक जाल्या, ताजेर इन्क्वायरी जावन एक्शनय घेतलें आसा. अशें ना की लीक जाल्यार एक्शन घेवना. आनी ह्या खेपेक सुद्दां जेन्ना पेपर लीक जाले म्हणून कळ्ळें, इमिजिएट केंद्र सरकारान एक्शन घेतलें, SIT फॉर्म केली, धरले. आज ते भितर आसा. आज प्रायम मिनिस्टरान डिक्लेअर केलें की
फास्ट ट्रॅक कोर्ट स्टार्ट करता म्हणून. फास्ट ट्रॅक कोर्ट हे सगळे जे धरिले आसा तांचेर जे पळय कोर्ट चलतले हे फास्ट ट्रॅक कोर्ट आसतले. फास्ट ट्रॅक कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट करपा खातीर तांणी आज स्टेप्स केले. म्हणजे प्रायम मिनिस्टराचें धोरण सामकें क्लियर आहा. आज पर्यंत प्रायम मिनिस्टरान जो कितें विकास केला तो विकसीत भारत हें स्वप्न दोळे मुखार दवरून तो काम करता. तातूंत युथाक फोकल पॉयंट केल्लो आसा. बजेट शिक्षणाचें बजेट हे 8,225 कोटी आशिल्लें ते आज 1.39 लाख करोडाचेर पाविल्लें आसा. हाचोच अर्थ युथ आनी शिक्षण हाका कितलें म्हत्व भारतीय जनता पार्टीचें सरकार दिता हें आमच्या लक्षांत येता. आतांच आमच्या अध्यक्षान सांगलें त्या भशेन शिक्षणाच्या क्षेत्रांतली वेगवेगळ्यो संस्था त्यो मागीर एम्स आसत, इंजिनियरींग कॉलेजी आसत, मेडिकल कॉलेजी आसत, अशी कितलीशी संस्था पळय आसात कॉलेजी हांचो नंबर मोठ्या प्रमाणाचेर वाडिल्लो आमी पळयला. सगळ्या राज्यांनी एम्स जाले, सगळ्या राज्यांनी इंजिनियरींग कॉलेजीस वाडल्यो, मेडिकल कॉलेजीस वाडल्यो. तातूंतल्यान कितलेशेच सीट ह्या तरणाट्यांक आज शिकपाक मेळिल्ले आसा. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता ही एक लीग हो विशय घेवन ज्या पद्दतीन काँग्रेस पार्टी आनी काँग्रेस पार्टीचो नेतो जे पळय वातावरण तयार करपाचो प्रयत्न करता हे खरेंच निषेध करपाचें योग्य आसा. कारण नीट थंयच उरलें आतां. प्रायम मिनिस्टराचे घरा कडेन वचून ताच्या घरा कडेन धरणां धरप हें हाचे पयलीं केन्ना अशें जावंकूच ना, केन्ना दिसना. टॉपीक कितें आसा थंय कितें चलता तें सोडून सडनली वचून प्रायम मिनिस्टराच्या घरा कडेन बसप आनी तांचे घराची वाट बंद करप हें अशें केन्ना सहज. कारण दिल्ली एक कॅपिटल सेन्सिटीव एरिया सामकी. अशा परिस्थितींत थंय वचून असलें हें करप. मंत्री वता आनी वचून ताका रिक्वेस्ट करता की तूं हें करनाका फाटल्यान सर अशें. तरी आसतना तो आयकना. पार्लमेंटान डिस्कशन खंयच्याय रुलाच्या अंडर डिस्कशन करया अशें म्हणून स्पश्ट ताका जेन्ना पार्लमेंटाक सांगलें वता तो तें आयकुपाक तयार ना. ताका तें डिस्कशन जाल्लें नाका. डिस्कशन जाल्यार ताका दिसता की तें एक्सपोज जातलें. खंय तरी एक संदी मेळपाक सोदता. खंय तरी कितें आतां मोदीचें काम, सरकाराचें काम, सरकाराची वाडणारी जगांत वाडणारी पॉप्युलॅरिटी, जगांत आज सगळ्याक म्हणजे मोदी म्हणजे व्हडलें प्रस्त अशें वातावरण तयार जाल्लें आसा. आनी ताका लागून खंय तरी हें आडमेळें हाडप, खंय तरी दाखोवपाचो प्रयत्न करप. कांयच साधना जाल्यार मागीर म्हणजे काल ते व्हिडिओ पळयताना थोड्यो गाडयो पुलिसाच्यो कश्यो उमटून उडयल्या. निटाचे एग्जाम दिल्ले भुरगे अशी करत अशी अपेक्षा आसता. एज्युकेशन करपाक प्रत्येकाक रायट आसा, कोणाक रायट ना अशें ना. एज्युकेशन पीसफूल करपाक इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एवरी सिटीजन टू प्रोटेस्ट इन अ पीसफूल मॅनर. पूण ज्या पद्दतीन हें चलतालें थंय, ज्या पद्दतीन हें जालें, आतां ते वेगळे वेगळे व्हिडियोज आयल्या ते पयल्यार कितें कसले थोडे भुरगे कसले भितर सरल्या एज्युकेशना भितर कोण आसा ते खरे मेन आशिल्ले ते थंयच पडले उरले. भलतेच लोक येवन भितर गेल्या ते प्रजेशन घेवपाचे थंय तयारी करता. तातूंत मागीर पॉलिटिकल पार्टी वतात, तेंय वातावरण बदलतात. म्हणजे म्हाका अशें दिसता पळयलें की नीट म्हणटा त्या निटाच्या खातीर त्या एज्युकेशन नीट थंयच उरलें का म्हणजे वेगळेच एज्युकेशन. सरकाराचे मुखार आडमेळें हाडप किंवा सरकाराचे मुखार एज्युकेशन वेगळे पद्दतीन करून दाखोवप अशें पार्लमेंट चलता आसतना अशें कितें दाखोवपाचो किंवा जगाक दाखोवपाचो प्रयत्न करतात कितें सरकार सारकें चलना आनी कितें अशें कितेंय आसपाक शकता. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता जें कितें घडलां ताजो आमी सगळे आज निशेध करतात. आनी प्रधानमंत्र्यान सांगलें की खंयच्याय वेळाचेर पार्लमेंटा भितर तुमी ठरया खंयच्याय रुलाच्या अंडर आमी डिस्कशन करपाक तयार आसा. किंवा काल मंत्री थंय धाडलो, प्रधानमंत्र्यान थंय आपल्या मंत्र्याक धाडलो आनी होम सेक्रेटरीक धाडलो हाका लिडर ऑफ ऑपोजिशन राहुल गांधीक मेळपाक. तांणी ताका सांगलें की हें करनाका, हें बरोबर न्ही. तूं जाय तेन्ना सांग, जाय तेन्ना खंयचे हाजे अंडर जाय त्या अंडर पार्लमेंटाक डिस्कशन करया. इतलें सुद्दां तांकां उत्तर दिलें. तरी आसतना तांणी आयकलें ना. म्हणजे हाचो अर्थ अशें दिसता की तांकां तें रिजॉल्व जाल्लें नाका, सोल्युशन जाल्लें नाका. तांकां तें अशेंच वाडोवपाक जाय कितें तरी निमित्त काडून काडप. आनी म्हणून ज्या डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकार ताका अशा पद्दतीन आडमेळें हाडपाचो प्रयत्न करप हें खंयच्या कायद्यान बसता हांव नको. आमी सगळे डेमोक्रेसी म्हणटा, डेमोक्रेसी जाय म्हणटा. आनी डेमोक्रेसी जाय म्हणल्यार डेमोक्रेसी अशाय पद्दतीन करप आनी थंय कायदो हातांत घेवपाचो प्रयत्न करप, कित्याक कितें घडोवन हाडप. आनी थंय पार्लमेंट थंयच उरलें. पार्लमेंट चलता आसतना पार्लमेंटाक कसलीय गजाल पार्लमेंटाक तुका सांगपाक मेळटा, रेज करपाक मेळटा, डिस्कशन करपाक मेळटा. हाजे पयलीं व्हडले व्हडले इश्यू जाल्ले ताजेर पार्लमेंटाक डिस्कशन जाता. आनी ह्या इश्यूचेर ते डिस्कशन करता आसतना थंय वचून
प्रॉब्लेम करपाचो तयारी करतात हे खरें म्हटल्यार सामकें रॉंग अशें हांव समजता. प्रायम मिनिस्टरान युथा खातीर केल्लें काम हो यूथ केन्नाच विसरपाचें ना. आनी जे हांवें सांगलां त्या भशेन बजेट एज्युकेशनाचें वाडयलें तें सोड, पूण सीट्स आसात भुरग्यां खातीर. म्हणजे गोंय राज्याक सुद्दां आमी मेडिकल 250 पावले. म्हाका याद जाता 70-100 अशे सीट आशिल्ले, आज 250 सीट जाल्या. एवढ्यान ESI कॉर्पोरेशन नवें मेडिकल कॉलेज घालपाक सोदता. म्हणजे अशा पद्दतीन गोंयच्या भुरग्यांक गोंयाकूच शिक्षणाक त्रास पडपाक जायना, भायर वचपाक पडपाक जायना मेडिकलाक, अशें एक वातावरण तयार जाता. सो युथा खातीर कितें काम करता सरकार भारतीय जनता पार्टीचें हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. हांव खरेंच ह्या ज्या पद्दतीन हें पळय थंय चलता, ज्या पद्दतीन थंय पळय काल जें घडोवन हाडलें आनी ज्या पद्दतीन प्रायम मिनिस्टराक भितर वचपाची वाट आसा थंय बसपाचो प्रयत्न जालो, हाचो हांव निशेध करता. आनी हांव मागतां विरोधी पक्षा कडेन सुद्दां की तांणी प्रधानमंत्र्याच्या मागणेनुसार पार्लमेंटात वचून डिस्कशनात भाग घेवचो. ह्या विशयाचेर पार्लमेंटान जो टायम ठरयलो वता, खंयच्या रुला प्रमाणे ठरयलो वता, तातूंत भाग घेवन कितें आसा तें थंय मांडचें. प्रायम मिनिस्टरान सांगलां की हातूंतले एक्काय मनशाक माफी ना. फास्ट ट्रॅक कोर्ट घालून आमी ताजेर केस काबार करपाचो प्रयत्न करता. इतलें एश्युरन्स प्रायम मिनिस्टरान तांकां दिल्लें आसा. मुद्दामून ह्या युथा खातीर ह्या सरकारान आतां पर्यंत कितें केल्लें आसा तें काँग्रेसीक आनी गोंयच्या काँग्रेसीक तें कळचें आनी तांच्यांनी ताचो एक तो धडो घेवचो. कारण जें तांच्यांनी इतलें वर्स करपाक शकले ना तें आतां माननीय नरेंद्र मोदीच्या सरकारान गव्हर्मेंटाचे रिक्रुटमेंट आनी एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी आसा तातूंत रोजगार मेळा घेतले. 12 लाख अपॉइंटमेंट लेटरां आतां पर्यंत डिस्ट्रिब्यूट केली आनी त्याच बरोबर 51,000 यंग भुरग्यांक ही अपॉइंटमेंट लेटरां तांच्यांनी गव्हर्मेंट जॉबाक लागून 19व्या रोजगार मेळान दिली. म्हणजे विचार करात, हो 19वा रोजगार मेळा. प्रधानमंत्री विकसित भारत रोजगार योजना हातूंत 70 लाख फर्स्ट टाइम एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी क्रिएट केली आनी तातूंत भितर तांकां सगळ्यांक हे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करतकीर तांकां जॉब मेळ्ळे आनी तातूंतले 20 लाख यंग एम्प्लॉईज हॅव कंप्लिटेड 6 months इन देअर जॉब. म्हणजे विचार करात हे सगळे क्रिएट करतना कितले पर्यंत भुरग्यां खातीर पावले. एम्प्लॉयमेंट जनरेशन टार्गेट तातूंत भितर 1 लाख crore प्रधानमंत्री विकसित भारत रोजगार योजना आनी त्या खातीर 3.5 crore न्यू एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी क्रिएट करपाचो प्रयत्न सुद्दां सुरू जाला. एक्सपेन्शन ऑफ फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट ह्या पे रोलाची एंट्री आतां इन्क्रीज जाल्या, जी 2017 to 18 45.5 crore आशिल्ली ती आतां 2023-24 60 crore जाल्या, रिफ्लेक्टिंग एक्सपेन्शन ऑफ ऑर्गनायज्ड एम्प्लॉयमेंट सोशल सिक्युरिटी कवरेज. न्यू EPFO मेंबरशीप ही 20 lakh न्यू मेंबर जॉइन झाले बाय May 2025. एम्प्लॉयमेंट थ्रू नेशनल सर्व्हिस 1.5 lakh अग्निवीर्स have been recruited under अग्निवीर स्कीम. स्किल आणि एम्प्लॉयबिलिटी हाजेर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 1.6 crore young people have received training under PMKVY free training आणि more than 200 employment oriented courses across sector या सरकारान आतापर्यंत केल्ले आसा. स्किल सर्टिफिकेशन, recognized skill certification. Government has already provided training helps young people access employment and self-employment opportunity across different industries. Modernization of ITS under PM Setu 60,000 crore is being invested to modernize 1,000 ITI industrial training institute. Vocational skill at the school level more than 1,200 vocational skill laboratories have been established in over 600 rural areas. University township 5 university townships will develop near industrial corridors will connect quality education, research, skill and employment opportunities. Entrepreneurship and self-employment and expansion of Startup India. Startup India so number has been increased from approximately 350 in 2014 to more than 2.2 lakh. These startups have created more than 23 lakh employment opportunities. Young people as job creator. India's startup ecosystem has enabled young Indians to move beyond seeking employment and build enterprise that generate jobs for others. Pradhan Mantri Mudra Yojana. More than 12 crore new entrepreneurs have been received loans under these schemes. Collateral free credit.
Eligible entrepreneurs can access collateral-free loan up to 20 lakh through this Shishu, Kishore, Tarun and Tarun Plus category. Support for small enterprise. Mudra has supported shopkeepers, small traders, self-employment. Expansion of educational opportunities. The number of universities increased from 723 in 2014 to 1,338, while the number of college increased from 36,634 to 52,081. This has significantly expanded access to higher education across the country. Higher student enrollment. Higher education enrollment increased from 3 crore students in 2014 to more than 4.5 crores. Expansion of IITs. The number of IITs increased from 16 in 2014 to 23, providing more students with access to quality technical education. Expansion of AIIMS. The number of AIIMS increased from 8 in 2014 to 23, creating new opportunities in medical education. आता गोयच्या संदर्भातले जे म्हणला इवन सी ट्रेन सुद्धा यावडेच्या. Growth of medical education. More than 2,100 medical colleges are operating across the country. Over past 12 years, 1,28,976 MBBS seats and 85,822 postgraduate medical seats have been added, expanding opportunities for young people. म्हणजे आता मेन्शन केले 50,000 आणि 250 पर्यंत सीटाच्या वाढले. Support for tribal students. More than 1 crore scheduled tribe students have received assistance through post-matric scholarship scheme. त्यातून मित्र सगळे इम्प्रूव्ड IIT, ITI, पॉलिटेक्निक, मेडिकल इन्स्टिट्यूशन सगळे आले. एकलव्य मॉडेल रेजिडेन्शियल स्कूल. A target of establishing 728 Eklavya model residential school has been set to provide quality education. Safe education for girls. Number of government schools with separate toilet for girls increased from 9 lakh in 2014 to more than 14 lakh, creating a safer and more dignified learning environment. Employment oriented education. The National Education Policy 2020 is connecting education with skill, innovation and employment, helping students prepare for changing industry workforce environment. Khelo India. More than 63,000 athletes have received a platform to demonstrate their abilities through Khelo India programs. National Sports Policy 2025. The policy aims to prepare India for 2036 Olympics and develop the country into global sporting power by providing athletes with modern facilities. Over past 12 years, या गव्हर्नमेंटान जे कितें केल्लें आसा, नंबर ऑफ जॉब्स आसतले तातूंत भितर इयर 2004 to 14 जॉब क्रिएटेड 2.9 crores, पण 14 to 24 17 crore, फ्रॉम 2.9 crore to 17 crore. एम्प्लॉयमेंट रेट 17-18 46% आशिल्लो तो 2025 58% पावलो. अनएम्प्लॉयमेंट रेट 17-18 6% आशिल्लो तो 25 3.1% पावलो. नंबर ऑफ वर्कर्स एंड एस्टॅब्लिशमेंट ही 9.7 crore आशिल्ली ती 12.8 crore, म्हणजे ग्रोथ रेट 31% जालो. हे सगळे इतल्या खातीर सांगता इस्टॅब्लिशमेंट आमकां रेट 5.9 crore आशिल्लो तो 7.9 crore जालो. हे सांगपाचें कारण आमचे कडेन सगळो डेटा, सगळे केल्ली कामां ही लोकां मुखार मांडपाची संधी जी आसा ते पार्लिमेंटाचे भवन संसद, त्या संसदेन हे सगळे विषय आसा ते लोकां कडेन मांडप आणि सगळे खासदारां फुड्यान हे सगळे तेजेर चर्चा करप, डिस्कशन करप, तातूंत कितें जर सूचना आसत त्यो घेवप आणि तातूंत भितर आनी बरें कितें करपाक मेळटा तें करप. पण काँग्रेसीच्या मतीभ्रश्ट ह्या सगळ्या खासदारांक ते घडोवन हाडपाक नाका आणि म्हणून तांकां पळवाट जाय किंवा हे सरकार डिस्टर्ब करपाक जाय. आणि जे नॅरेटिव्ह खंयचे तरी भायर खंयचे तरी कंट्री कोण तरी CIA मार्फत वा आनी कितें तरी चलता, त्या हातूंत नॅरेटिव्हान भितर भाग घेवन हे सरकार कशें डिस्टर्ब जाता, हे कशें चलना, हे कशें वायट आसा ते तरणाट्यां मदीं घालून तांचे भितर एक प्रकारचे क्वेश्चन मार्क आणि सरकारा विरुद्ध वातावरण तयार करपाचे प्रयत्न करता. हो ताजो भितर आसा. आमी मुद्दाम हे आंकडे इतले खातीर सांगले कारण या पत्रकार परिस्थितीच्या मार्फत हे आंकडे सुद्धा प्रत्येकाच्या घरान प्रत्येकाच्या भुरग्याकडे पावपाक जाय. भुरगो, यूथ, यंग जनरेशन ही आमची ताकद आसा.
यंग जनरेशनानच ह्या देशाक हांगसरल्यान आतां पर्यंत वयर व्हरपाची जी स्वप्न पळयल्ली आसा तातूंत ते मुखार पळयल्ली आसा आनी म्हणून गोंया सुद्दां बारीक बारीक गोश्टी सुद्दां ज्या वेळाचेर नरेंद्र मोदीजी त्या मन की बाताच्या विशयाचेर आसूं किंवा आनी कसल्या विशयाचेर आसूं तेन्ना उल्लेख करता तेन्ना लक्षांत येता ज्या वेळाचेर सागर नायक मुळे सारको एक भुरगो ताजो वय आशिल्लें 2026 वर्साचेर ताजो कावी हाडटा ताका प्रमोट करता आनी आयज तो आपले सेटअप तयार करता तो गुरुदत्त वंतेकर कोण तरी रांगोळी घालता ताजी आयज आपल्याची एक स्वतंत्र अशी ओळख निर्माण जाता आनी हें सगळें करतना हो भारतीय जनता पार्टी ह्या युवांचो ह्या तरुणांचो विचार करता आनी तरुण हीच शक्ती आसा म्हणून आयज हळूहळू एज आसा ती कमी कमी करीत नवे नवे धर्माचे सगळे प्रयत्न करता काँग्रेसीचो परत एकदा निषेध करता. बरा आता हे इलेक्शनाचे दीस आणि आता कितें जाता एकलो एकलो लिडर जावन भायर सरता पळयलां जेन्ना गव्हर्मेंट बरें काम करता ते ऑपोजिशनाक बरें पळोवपाक बरें दिसना आनी दुसरे कोणी खंयची पार्टी फुडें सरली जाल्यार तांकां सपोर्ट दिवप आनी तेंच्या मदीं आपल्याचे मनीस घालप आनी डिस्ट्रॅक्शन करप आनी जेन्ना केन्नाय कसले प्रोटेस्ट करता तेन्ना कोण प्रोटेस्ट करता त्या मनशाची लिडराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता सांबाळपाक लोकांक तो तर तांकां सांबाळपाक नको जाल्यार तेणें असले प्रोटेस्ट करूंक उपकारना कसले प्रोटेस्ट करता तेन्ना तेणें सांबाळूंक जाय तेणें आपले पुलीस घालूंक जाय पळोवंक जाय एक एक पार्टी जाता प्रोटेस्टान कितें जाता भायले लोक येता आनी डिस्टर्ब करता आनी मुद्दम फुगुजां करून हें करता पुलिसीक जावन घालता आनी व्हडली एज्युटेशनान लाडी चार्ज जाता हें तेणी सांबाळूंक जाय हांव जाणा आमच्या टायमार कितें जातालें आमी हजारांनी लोकांक घेवन वयताले गोंयच्या आनी त्या टायमार कितें जातालें आमी 1000 लोक आहा जाल्यार आमचे एटलीस्ट 200-300 लोक भुरगे आसताले पळोवपाक कोण कितें आमच्या मदीं येवन फातर मारूंक शकता पुलिसीचेर आनी म्हणजे फातर मारल्यार लाडी चार्ज जाता जाल्यार आमी पयलेंच कितें उरताले प्रेस कॉन्फरन्स घेताले प्रेसाक सांगताले पुलिसीक सांगताले कोणें आमच्या मदीं कितें फातर मारले आमीच तुमकां गोट धरून ते घेतले हे भाशेन ऑर्गनायज जावंक जाय बेश्टेच काडले भुरग्यांक गेले त्रासाक घातले आनी ते इनोसेंट भुरगे तांकां कांयच खबर ना हे लिडर फुलयता आपल्या गांवाक लागून आपणा जेन्ना हांव करपाक इलेक्शना लागीं पावले म्हणून कसलें जावपाक ना आतां तुमकां आमच्या प्रेसिडेंटीन सांगलेलें आहा भुरग्यांक कितल्यो आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर फॅसिलिटी दिलेली आहा आनीक सगळें तुमकां एक्सप्लेन केल्या काय बरें अशें आनीक सगळ्यांनी चिंतपाचें इलेक्शन लागीं पावल्या आनी फुडें संस्कृत घेवपाक नमक तुम्ही म्हटले एक्सप्लेन केले तुम्ही सगळे इतकी स्कीम युथांक दिले पूण प्रोटेस्ट आता भुरग्यांचो चालूच आसा आनी तुमी म्हटले की खंयचे तरी ऑर्गनायझेशन तांकां फंडींग करता म्हटलें ते खंयचे ऑर्गनायझेशन कितें ते शोध चालू आसा काडटा आमचे एजन्सीज आसात पळय आमचे म्हणल्यार सेंट्रल एजन्सी हे सगळ्यांक कितें चलना कितें आसा ते हळू भायर येता कारण सगळे गजाली फक्त करून ते नॅरेटिव्ह कितें सेट केला आनी कित्याक लागून कोणें केला ते आतां कळटा न्ही कोण जाता भितर इनवॉल्व जाल्यार तांचे फाटलो बॅकग्रावंड कितें तांचे ह्या नॅरेटिव्हान भितर येवन भितर हातून घेवपाचें हें कितें आसा सगळें ते कळटा 4 दिसांनी परत बसले भुरग्यांचो फ्युचर कितें हो प्रोटेस्ट करपाचें भुरगे शाळेंतूच उरले भुरग्यांक जी कितें मागणी आसा त्यो रास्त आसा भुरग्यांच्या मागण्याच्या संदर्भात सरकार हो पॉझिटिव्हली विचार करतलो आनी करूंकय बीन जाय कारण आमकांय बीन भुरगे आसा आमकांय बीन दिसता की एक देश जे एका दिशेन वता त्या दिशेन भितर प्रोग्रेसीव हातून भितर डेव्हलप हातून भितर देशाक त्या भुरग्यांक फुडें सरून नवे जनरेशन तांच्यांनी ह्या सगळ्या देशाक फुडें वचपाक पण त्या खातीर प्लॅटफॉर्म आसा त्या प्लॅटफॉर्म यूज करनासतना खंयच्याच दुसरे प्लॅटफॉर्म बरोबर न्ही आतां रायटली ताणें म्हटलां की मोर्चा हे सगळें जाता पण फाटल्यान तो करपी आसा तरी फाटल्यान आनी कोण भितर घुसल्या काय ना तें पळोवपाक तेन्ना तुम्ही प्रोटेस्टाक रॉंग म्हणटा जाल्यार तुमचो जो सेंट्रल एज्युकेशन मिनिस्टर सध्या धर्मेंद्र प्रधान आसा तेणी 1997 प्रोटेस्ट काडलो जेन्ना पेपर लीक जाल्ले आनी तो प्रोटेस्ट घेवन तो असेंब्लीन गेल्लो सो जर हो प्रोटेस्ट रॉंग जाल्यार तोय प्रोटेस्ट रॉंग आहलो न्ही तो कोण आशिल्लो तेन्ना तेय गोश्टीकर न्ही तो सामान्य लोक म्हणून असेंब्लीन वचून आशिल्लो तो कार्यकर्तो आसतलो असेंब्लीन भितर गेलो भायर भितर कशें सोडटले भायर म्हणून म्हणटा न्ही प्रोटेस्टाक एक जागो आसता त्या जाग्याचेरूच प्रोटेस्ट करता हांवूय आमदार आसतलो आमी विरोधान आशिल्ले आमी खंयच्याय विरोधान भितर आमी पार्लिमेंटाक वताले पूण आमी त्या ज्या जाग्याचेर आमकां हाडले त्या जाग्याचेरूच वताले
मोडून घालया उजू घालुया कारण हे करया गोळी मारया ते मारया असले उलयनाशिल्ले जावं बाब एकूच प्रश्न विचारता एक 2-3 प्रश्न आसा हांव आशा धरता की ह्या सगळ्या प्रश्नाच्यो जापो तुमी तिगूय जाण दितले नेमका पत्ता कळवा है राहुल गांधी बडवाय अश्यो घोशणा तुम्ही दिल्यो त्यो बी एका चली कार्यकर्त्याच्या तोंडातल्या भाजप हो अडवाणी वाजपेयी मुरली मनोहर जोशी अशा तत्वनिष्ठ फुडाऱ्यांनी उबो केल्लो पक्ष अशा पक्षाच्या प्रदेशाध्यक्ष मंत्री आमदाराच्या तोंडान बडवा हो शब्द कितलो सोंपता अशें तुमकां दिसता काय नया भाजपा हाचे बरोबर नीतिमत्ता सोडिल्ली नवी भाजपा अशें म्हणप एक जेन्ना राहुल गांधी सारको नेता आणि ताजे सगळे जे आसात पयली ज्या तरेंतल्यान ही कर्म करतात आणि देशाच्या युवकांक किंवा देशाच्या भुरग्यांक एक दुसरी वाट दाखयतात पळय त्या वेळाचेर तांकां अनेक कार्यकर्त्यांच्या तोंडांतल्यान जर समजा उतरां आयल्यार कितें म्हणचें न तुम्ही म्हटले न्ही कितें त्या रॅलीन तुम्ही आशिल्ले हांवूय आशिल्लो. तुम्ही कितें थांबोवंक ना बडवा हो शब्द म्हणू नाका म्हणून बडवा म्हणल्यार कितें तर ते तुम्ही सांगा नाही एक्चुअली आम्ही जनरली कोणी गाळी मारपाक पूण वता गाळी मारूं ना न्हू, बडवा हो पार्लमेंटरी शब्द काय म्हणटा पार्लिमेंटरी गाणी पार्लिमेंटरी हा? दुसरी पार्टी पयली जाता भोव मारता काँग्रेस पार्टी ना ना तेंच्यांनी कितें ते शेण घातले म्हणून ते मला सोडून तुम्ही दे. बडवा म्हणटले सोडून ओके दुसरो प्रश्न तुम्ही म्हणटात की दिपके हो पयली आपान आशिल्लो सो कोणाचो तो खबर आसा किंवा अशें आता तुमच्या दोनाय सायडीन 2 मनीस आहा ते पयली काँग्रेसीन आशिल्ले सो ते अजून काँग्रेसी कडेन संबंधित आहा अशें तुमी इनडायरेक्टली तशेंच तुमचो अर्थ काढप ती हांवें कडेन पळोवंकूच ना न्हू आपण दिपके पयली आपण आशिल्लो सो तो कोणाचो हे अशें तुम्ही म्हटले हय. आता तुमच्या दोनूय सायडीन जे मनीस आसा सोशल मिडियान खंयच्या आमच्या भारतीय जनता पार्टीची जी विचारधारा आसा आणि काम करपाची पद्दत आसा जी तांकां आवडली ते आमच्या बरोबर आसा सो दिपके फाल्यां आपण हे तुमच्या पार्टीन येलो घेतले तेका आवडली जाल्यार दिपेक आनी थोड्या दिसांनी ह्यो सगळ्यो गोष्टी जर कळ्ळे की आमी इतले बरें काम करता तेका तुम्ही वेलकम करता त्यांनी आमी वेलकम की तो आपुणूच जावन येतलो आणि तुम्ही वेलकम करते तो आपुणूच जावन येतलो कारण आणि तुम्ही घेतले? जाता ताका दिसता की ह्या पार्टीची ध्येय धोरणां पार्टीची विचारधारा ह्यो आसा ती कळटा पण आणि तुम्ही वेलकम करता जालें तातूंत भितर बरें, रुडाल तो लास्टाक कितें करतलो तूं ज्या भेटून तुमच्याच कडे येतलो नाही ना जो विषय पयलो लोकांकडे पावोवपाचो आसा की ह्या सरकारान आतापर्यंत कितें केलां तें ह्या युवकां खातीर कितें केलां तें पावोवपाचें सोडून तुजो पळय जे प्रश्न आसा न्ही त्या प्रश्न तूं हायलायट करतलो हें पावय आनी म्हजे भितर आनी पर्सनल घे ओके. हांव जाय ती उत्तर घेवया. कारण हातूंतल्यान मागीर वतलें की हें डायरेक्शन दुसरे कडेन माननीय नरेंद्र मोदीजीन जें काम केलां त्या कामाक कोणाचें तोड ना 18 वरां काम करपी हो पंतप्रधान आमकां लाभलेलो आसा हो देश एका स्थिर मार्गाचेर फुडें वता त्या स्थिर मार्गाचेर वतना आतां इलेक्शन आसा 4 म्हयन्या कडेन ह्या वेळाचेर हांगाय गोंयांनी भितर राजकारणच चलता एकलो आपापले परीन एकलो उलयता आपापले परीन आवाज करता पण त्याही पेक्षा देशान जें चलता हें कितें नवीन न्हय पण तरी आसतना एक वेगळे वाटेन वचपाचो जो प्रयत्न जाता ताजेर आतां जेन्ना विचारलें की ताजो जे एजन्सी आसा त्यो काम करीत आसा आनी हळू सगळें भायर येता आनी म्हणून म्हणटा प्रश्नाक डायवर्शन दिनाका जें कितें विचारपाचें हांव तितलो सक्षम आसा तूं भितर येता जाय तितलें तुका प्रश्नांची उत्तर दिता पण पत्रकार परिशदेचे हातू मार्फत हे प्रश्न विचारता की हाजें म्हत्व कित्याक कमी करता ना ना ते रिलेटेड करता तूं म्हाका विचार हे सगळें बरं एक रिलेटेड रुदल ना, ना, तुमका ना. विचारलं ना एकूच विचारता रुदल एकूच विचारता तुमका पहिले विचारले की तुम्ही प्रश्नाच्यो जापो दितले ही आशा बाळगता म्हणून ताजे प्रश्न प्रेसिडेंट सरान म्हटले की दिल्ली देवांच्या नांवां घेऊन बदनामी करून ह्या आंदोलनात बदनामी जाली म्हणून सो खंयच्या पद्धतीन वयता आंदोलन हे जालें ते आंदोलनाचो विषय जालो गोंयात भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आसा तुम्ही सरकारान इतले वर्सां आसा इतले आसतना गोंयात एका कार्यावळीन गोंयच्या साहेबाक मडे म्हटले हे तू कशें डिफेंड करतलो थंय जर देवाची नांवां घेतली जाल्यार म्हणले खबर ना तुमका? खबर ना पाटील म्हणले बीजेपी पाटील म्हणले नो नो कार्यावळीन म्हटलं हांवें बीजेपी म्हणून ना कार्यावळीन म्हटलं कोणे म्हणले तेका सगळें वगता कोण कोणी बीजेपी म्हटलं पाटील परत हांवें सांगताना तू उलयता देशपान हे बीजेपी पळय, पाटील म्हणले खंय सांग रामाध्यक्ष सांगता तूं हे खंयच्यान खंय व्हरता पत्रकाराचे हातूंत भितर आजचे जे आसा ते काँग्रेसीचो निशेध आणि सरकारान केल्ली कामां डायवर्शन ते करतना तुका ओपन सांगता बरें हांव पळय ओपन यो म्हजे कडेन हांव बसता तुजे कडेन तुका जाय ते प्रश्न विचार जसे तुमचे प्रश्न आम्ही लाईव्ह केले तसे आमचे Live कसं सगळं? आमचे क्वेश्चन लाईव्ह होतो Live कसं बरं? तुम्ही म्हटलं तिथं मला क्वेश्चन करता राजकीय हातून भितर हांवूय आसा अध्यक्ष म्हणून माझी जबाबदारी आसा आणि सरकार आणि बाकीच्या तुमचे प्रश्नांची उत्तर दिवप म्हणजे हांव धांवपाना खंय तरी
आणि एक विचारता दिगंबर, तुम्ही ज्या वेळेस सरकारान आशिल्ले काँग्रेसीच्या कितलीशे आंदोलनां जाली, एमओआय सारखे आंदोलन जाले, तुम्ही केन्नाच लाठी चार्ज बी गोंयांत करूं ना, भुरग्यांक मारूंक ना, बडोवंक ना. बट दिल्ली जे जाला थंय अशें जालें, तुमच्या वेळार तुमी पासियेस काडिल्ले काय तुमचे कशें स्वभाव हो? अशें आसा, हांगा जें एजिटेशन जाल्लें तें म्हजे पुरतें सीमीत आशिल्लें. हांव खंय फंक्शनाक गेलो थंय ते येवन कोण तरी एजिटेशन करताले. हांव म्हणटालो थंय तांकां बरें आसा, थंय तांकां करता करनी अशें म्हणजे भायर दवरताले होला भितर नाही. हें दिल्लीक जें जालां पळय एक्चुअली गोईंग टुवर्ड्स द पार्लमेंटांनी हाय सेक्युरिटी रिस्क पळय आसता. थंय जर अशें एलाव केलें कोणी भितर सरून कितेंय करपाक शकता. या स्टुडंट्सांचे लाठीचार्ज केले ते कशे जस्टिफाय करतात? हांव विटनेस ना ज्या ब्रुटली मारल्या तांकां कशे जस्टिफाय करता तुम्ही? थंय वचून पळोवचें पडटलें लाठीचार्जाक कारण ना तुम्ही कांयच व्हॉट्सएप मागीर ना दोन्ही सायडी दाखयतात. पिक्चरां पळयलें जाल्यार कोण फातर मारताय तें दिसता, कोण लाठीचार्ज करताय तें दिसता, गाडयो उंचून उडयल्या तें पळयता. मिक्स पिक्चर सगळे कडेन व्हिडिओचेर आसा. एकच पिक्चर ना बाबा फक्त एकच कोण करता अशें. सो तुम्ही तेन्ना ते पासियेस काढले, तुम्ही पासियस काढले, हांवें काडलें कारण तो तुमचो स्वभाव. म्हजे कडेन तें कशें आशिल्लें, हांव आशिल्लें तें पार्लमेंटा कडेन नाशिल्लें हें फंक्शनाक म्हाका पळय तें मोर्चा काडटालें कितें काडटालें रिस्ट्रिक्टेड टू खंय हांव समज खंय आसा फोंडे आसा तेंच्या कार्यक्रमाक थंय येवन ते स्लोगन्स दिताले. टू दॅट एक्सटेंट इट वॉज ऑल रायट. डेमोक्रेटिकली तुमी पिसफुली करपाक काय हरकत ना. आय हॅव फेस वेरियस एजिटेशन पूण अशें म्हणजे हातून पद्दतीन न्ही डेमोक्रेटिकली बरें आसा. ह्या सगळ्या विशयाचेर सगळे लोक म्हणजे जे कोण फेसबुकाचेर आसा सगळे कडेन प्रत्येकाची प्रतिक्रिया आसता पळयतात. प्रतिक्रिया आमी एक सक्षम भारत आणि सशक्त भारत करपाचें हें सरकाराचें धोरण आसा जाल्यार वता. तितके पळय जे कितें उलयता त्या उलोवपाच्या शब्दां कडेन म्हणजे मुद्दम आसता. तो सरळ उठता आनी उलयता वील ब्रेक पार्लिमेंट, आमी पार्लिमेंट म्हणजे घुसतले पार्लिमेंटाक, वील ब्रेक पार्लिमेंट अशें आसा. तूं सपोर्ट करता ताका, ह्या वाक्याक तूं सपोर्ट करता? नाही मागीर तूं करना मरे. मागीर तितके कोण तुका पत्रकार परिशदेंत त्यांना ज्या प्रोटेस्टाक पोलिसांनी मारले तेका तुम्ही कशे डिफेंड करतले? जे प्रोटेस्टार एक पोलीस ऑफिसर चौडाचेर धापड मारता आणि तो तेका तुम्ही डिफेंड कशे करता? तुम्ही सरकार तुमचे बरें सांगले हांवें व्हिडिओज आसात ते सगळे डिपार्टमेंट म्हणजे होम डिपार्टमेंट पळयता आणि तातूंत भितर थोडे आतां खंयचे तरी पॅरिसाचे फ्रांसाचे ते सुद्धा व्हिडिओ येता पोलिसांचे लाठीचार्ज आनी खंयचे घालता. म्हणजे कोण खंयचे डुप्लिकेट आनी कितें धाडटा पळय ते व्हेरीफाय करता. स्टुडंट्सांनी आत्महत्या केले त्यांचे जबाबदारी कोण घेता? आत्महत्या केल्या स्टुडंट्सांनी त्याची जबाबदारी कोण घेता? तुम्ही ते काय उल्लेख करू ना? या 22 ते 22 भुरग्यांनी जी आत्महत्या केली त्याचे प्रेस करून तुम्ही उलवत ना. या संदर्भातल्यान शिक्षण मंत्री जे आसा आणि तांच्या पाल्ल्याकडे तांचे जे वार्तालाप जातलो आणि ते पळय सगळे पळय डिटेल्स तूं खंयतरी प्रश्न येता की जे पळय जावना काय जावना कितें केलें तें म्हजे कडेन ताचे डिटेल येता की हांव तुका सांगता. पण ते सगळे भुरगे मेले खबर आसा त्याचो तुम्ही उल्लेखच करू ना. उसटशी सुद्धा तुम्ही जबाबदारी घेऊ ना. खबर आसा गोंयांनी बी अशें तरेन आसा लायव्ह आसा म्हाकाय खबर आसा. गोंयांनी अशी सगळी आसा ज्याचे सुइसायड भलत्याच प्रकरणां जाल्ले त्या काडटानी हाका हाडून घेता. हांगाय बीन म्हाका म्हजे कडेन आसा, म्हजे कडेन धाडिल्ले आसा. प्रत्यक्ष एक जबाबदार म्हणून व्यक्ती म्हणून जेन्ना उलयता तेन्ना एक विचार करून उलोवपाक जाय आणि त्या विचारान सांगलें की हें जें कितें केलां म्हणजे एका खंयचे तरी फॉल्टाक पेपर लीक म्हणजे जे परंपरेन चालत आशिल्लें त्या फॉल्टा लागून तूं ताजो राजिनामा दी म्हणटा. पूण त्याच बरोबर बरें कितें जितली कामां केल्ली आसा ती कामां काडटा तूं कुशी उडयता. 99% बरी हांव आयज सांगतना 99 सांगला. 1% खंय तरी जे चुकला माननीय नरेंद्र मोदीजीन सांगला आपण ते सगळे स्ट्रेंथन करतलो आणि कोणूच एकलो जो कल्प्रीट आसा तो कोणूच फाटल्यान हातून उरचो ना. ताका आपण पयलीं भितर उडयतलो आणि हे सगळे घट करतलो. दॅट्स ऑल. एकच मिनिट एज्युकेशन केल्ले काय म्हणटा कोणची